गोयचे खाजगी बस संघटनेचो मुखेली आनी आरटीआय एक्टिव्हिस्ट सुदीप तामणकरान मोपा विमानतळाकडेन संबंधित ब्ल्यू टॅक्सी परवानो प्रश्नाचेर नवो हुस्को उक्तायलो। 140 ब्ल्यू टॅक्सी चलपाक मेळचो असो निर्णय हालींच जाल्ले बसकेंत घेतला अशी म्हायती तामणकराक मेळ्ळी। पूण सुमार 40 ब्ल्यू टॅक्सी परवाने अजून कुपत पडल्यात। नवे परवाने दिवच्या पयलीं आडकून पडिल्ल्यांचो आस्पाव करचो पडटलो, तामणकरान सांगलें। सध्या मान्य केल्ल्या वेळा भायर 70 टॅक्सी धांवतात। हेर 30 टॅक्सीवाले परमिटांची मंजुरीची वाट पळयतात। तामणकार आनी टॅक्सीवाल्यांच्या शिष्टमंडळान येरादारी अधिकारी मेळून आदी उमखडत पडिल्ल्यो मागण्यो चालीक लायात, उपरांतच नव्या ब्ल्यू टॅक्सीवाल्यांक परवाने दियात अशें मागलें। आमकां म्हायती मेळ्ळी की ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटराक 140 परमिटां नवी दिता आनी त्या संदर्भान मंगळाराक आरटीएची मिटींग जाता आनी त्या मिटींगेन निर्णय घेतला। त्या प्रमाणे हांवें चॅरमॅनाक संपर्क केलो आरटीएच्या आनी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली की ते मिनीट बी सायन मारूं नाका, कित्याक हे जर 140 परमिटां दिता जाल्यार ते आमचे जे भुरगे आहा तांकां अन्यायकारक जातले आनी पोटापाणयाचो प्रश्न परत उपस्थितीत जातलो। त्या प्रमाणे आमी हांगा डिस्कशनाक आतां येयल्ले आनी ताका सांगलां हांवें की आतां तेणी म्हाका सांगलां ऑन कॅमेरा की आमची तशें कांय अजून प्लेस करूंक ना मिटिंगेन। ताका लागून आमी ताका कितें सांगलां की 200 ग्रांट लेटरां पयलीं स्टार्टिंग इनिशियल स्टेजीचेर तितूंतली 40 जाणांनी परमिटान कन्वर्ट करूंक ना। तेंचो पयलीं सोक्षमोक्ष लाय, ते जर विलिंगनेस आसा काय ना हें तेंचें कन्फर्म कर, ते आरटीएक घाल, ते कॅन्सल कर, म्हणजे 40 वेकन्सी क्रिएट जाली आपोआप कितें। आनी मागीर तितूंतले तरी आसतना 30 जाण परमिटां घेवन भायर गाडयो चलयतात। तांकां कायदेशीर प्रमाणान विचार की बाबा ते कावंटराक येतले काय ना, नाजाल्यार तशी ब्लू कॅब परमिटां घेवन भायर गाडी ते चलोवंक शकना कायद्यान, ती कॅन्सल करची पडटली। म्हणून तश्यो जर वेकन्सी क्रिएट जाता, कित्याक पळय 200 जाणांचे टार्गेट आसले, 200 जाणांक लिमीट आहा, म्हणटच 200 जाणां भितर तर मागीर फाल्यां दिवची पडटा। म्हणजे हांवें एक लेटर केल्लें सीएमाक, जेन्ना पळय 200 लेटरां दिली तेन्ना म्हाका खूब जाणां रिक्वेस्ट केली की आमी अनएम्प्लॉयड आहा तेन्ना आमकां आनी एक मदत करची सरकाराक। त्या प्रमाणे हांवें सीएमाक लेटर केल्लें, तेचेर सीएमान ऑर्डर मारले आनी 25 लेटर परमिटां एक्स्ट्रा आनीक दिवपाक लायल्या। मागीर आमदारान लेटर केलें प्रवीण आल्लेकरान, तेच्या लेटराक रिस्पॉन्स म्हणून पर आनीक 25 म्हणजे 50 परमिटां आनीक दिवपाक लायली, म्हणजे टोटल 250। आमचें कितें म्हणणें आहा ती 250 केन्ना, जर 200 जाण सारके आसले जाल्यार विचार करूया। म्हणून आतां कितें आहा 200 जाणांचे भितरले आतां जवळ जवळ ते 40 ग्रांट लेटरवाले आनी 30 जाण जे भायर गाडयो चलयता, म्हणजे 70 लोक भितर ना। ते 70 जाणांचो पयलीं सोक्षमोक्ष लावचो, कायदेशीर परमिटां कोणी एडीटीन दिवंक ना किंवा हांवें दिवंक ना किंवा एसोसिएशनान दिवंक ना, ती आरटीएन दिल्या। त्या आरटीएन ती प्लेस जावपाक जाय, स्क्रॅप जाल्यार स्क्रॅप म्हणून डिसिजन जावपाक जाय आनी मागीर 200चो आंकडो करपाक लागून वयली एडिशनल दिवपाक कोणाचें कांय ऑब्जेक्शन ना। कारण कितें आहा तांकां 1,80,000 पळय भरचें पडटा, तितून तेंचे कडेन शक्य जायना म्हणून ते जवळ जवळ 80,000 ते काडटा आनी वयले 83,500 ते काडटा आनी वयले पयशे 50,000 पळय आहा ते सद्या सरकार भरता तांकां मदत करपाक लागून। म्हणजे सरकाराचे पयशे कितले पर्यंत कुबड्यो घेवन ते कितलो पर्यंत जगतले, म्हणून ताका लागून तांकांय 200 जेन्ना जातले तेन्ना तांकां बऱ्या पैकी सुटेबल जातले की ते पयशे तेंचेरूय बर्डन येवचो ना व्हडलोसो। सगळे 200 जाणांनी पयशे काडल्या उपरांत 1,80,000 भरपाक आनी सरकाराच्यो कुबड्यो घेवन तांकां जगपाची गरज ना, स्वावलंबी जातले, आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण जातले सरकाराचे भाशेन। ते आमी ताका सगळें सांगलेलें आसा आनी रिक्वेस्ट केल्ली आहा आरटीएक जर घातल्या जाल्यार तो अजेंडा काड भायर आनी तो स्क्रॅप करून उडय आनी फुडें असो निर्णय घेताना संघटनेक कॉन्फिडन्सान घेवचें।